You're from Father Agnes? Yeah, High Secondary. Father Agnes. I teach in a school. School. Actually, Father Agnes School. Your name is? My name is Madhuri Shetkar. Yeah. And today you're the director here. Yeah. Your subject in school? My subject in school is theatre art. I'm teaching theatre art. Very good. Yeah. Theatre art. Very good. Aisha Theatre Che now kide more or less hint of the story. Okay, Aisha Theatre Che now Romeo Juliet and atun 13 te 14 bhigyani paad gitla. Amka jo jo ek mahino chalo hajer ami rehearsal karta hai. Bhigyani boro response dila ani maka dista vo ek platform tenka boro ek कॉन्फिडन्स हाडटा आनी अशें तियात्र अकाडेमीन हो जो तियात्र अकाडेमीचो हो जी ही जी सर्त आसा पळय तांकां म्हाका दिसता फुडाराक खूब उपयोगाक पडटली कारण एक वेगळो कॉन्फिडन्स एक वेगळो प्लॅटफॉर्म तांकां क्लासरुमान इतलें एक्टीव आसचें ना पूण तियात्र माचेर आसतलें डेफिनेटली आनी म्हाका दिसता आमी म्हणटा की सोशल मिडियाचो एक नेगेटीव पार्ट जाल्यार हो पॉझिटीव पार्ट आमी पळोवपाक शकता की ह्या दोन वर्सांक भुरगे चड फुडें सरता आनी पयलीं आमकां भुरग्यांक दुखोवचें पडटालें की बाबा कर चल चल आमी आसा पूण आतां ना मीस हांव येता हांवूय आसा तशें म्हाका दिसता आमकां 12 भुरगे जाय जाल्यार तिशेक भुरगे रेडी आसता बाय तुजें काम कठीण न्हय कित्याक तुजें हायर सेकेंडरी आनी सगळें बाकीचे कॉलेज सेक्शन डेफिनेटली कठीण आसता कारण म्हाका दिसता सगळेच पार्ट आमी मोजकेच आमकां कारण आमकां लिमिटेड हें आसता वय आनी आमकां लिमिटेड टायम आसता वय लिमिटेड प्रेशर आसता बाकीचे सब्जेक्ट शिकोवपाचे आसता सो त्या हितून आमकां रिहर्सलीक भुरगें मेळपाकूय कठीण जाता सो त्या मानान आमकां सांजचे इवनींग आमी ह्या भुरग्यांनी तर 7-8 जायसर रिहर्सली घेतले आनी हेड्स अप टू देम तांचे सगळे विसरून ते हांगासर आनी उमेदीन आतां भुरगे मजा येयली तुका दिसता की तुमचे एरिया हे तिसवाडीचे यु नो हांगासर करतली वॉट एवर इज द हार्टलँड ऑफ तियात्र ऑल्सो इन अ सर्टन सेन्स डेफिनेटली कारण हांगा तियात्र पयली पसून जाता आनी प्रत्येक हांगाच न्ही म्हणजे कला अकादमी किंवा थिएटरांनीच न्ही की विलेजीनी सुद्दां तियात्र जाता आनी भुरगे उमेदीन पळोवपाक वयतात आनी थंयच्यानूच तांची ही सुरवात आनी उमेद थंयसर तांकां ओडून हाडटा अशें म्हाका दिसता चडशें नॅचरल खंय एक्टींग करता न्ही हय डेफिनेटली चड नॅचरल तांकां म्हणजे थोड्यो गजाली स्टेजीच्या हितून तांकां समजोवचें पडटा कारण एक वेगळे तरेन तांचें पळोवपूय जाता आनी स्टेजीर येतकीर वेगळे तरेन तांकां घडोवचो पडटा सो तो टायम तांकां ह्या रिहर्सल टायमार हें शिकोवप जाताच हे तुजे पयले तियात ओर तुवें आनी बसयलें तियात्रान बाकीची नाटकां अ गटान ब गटान एक्टिंग ओर डायरेक्टिंग हांव एक्च्युली एक्टर आम एक्टर बट ह्या वर्सा खुबशीं नाटकां बसयलीं एक अंगिका बसयली म्हाजें एक प्रोडक्शनूच चल्लां आनी तियात्र हांवें फर्स्ट टायम बसयलां बट तियात्र आनी नाटकान फरक कितें तियात्रान न्ही म्हाका दिसता खुबश्यो गजाली डिफरंस आसा म्हणजे हांगा आमचे संगीत म्हाका हांव कंपेर करता हेका आमचें संगीत नाटक आसा पळय मराठी संगीत नाटक तें म्हाका कंपेर करिनशें दिसता कारण स्टँडींग हितून पोजिशनान हेजो एक्टिंगाचो पार्ट सोडून मदींच सोंगां म्हणप किंवां गीत म्हणटा किंवां लायव्ह बँड आसा हांगासर तशेंच आमचें लायव्ह थंयसर हें आसता म्हणजे बाकीचे इंस्ट्रुमेंट आसता तशें लायव्ह सो म्हाका हें थंय खंय तरी कंपेरिजन अशें जाता बट एक्टींग स्टायल डेफिनेटली डिफरंट वेरी डिफरंट डिफरंट आसा मराठी किंवां भाशा सोड भाशाची बोली सोड पूण एक्टींग स्टायल एक्टींग स्टायल सामकें डिफरंट आसा कारण हांगा न्ही मातशें एक्सेजरेटेड डेफिनेटली आनी तेचो मिक्स ऑफ इमोशन एक मिनटां तुका वयर वता दुसरे मिनटे खाला येता एक मिनट ट्रॅजेडी एक मिनट ट्रॅजेडी दुसरे मिनट हांसप करेक्ट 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 हे तितून आसा आनी म्हाका दिसता न्ही हे भुरगे पळयत येयल्या कारणान तांकां चड सांगपाची गरज ना दे नो द डिफरन्स दे नो दे अंडरस्टँड इंट्युटिव्हली दे अंडरस्टँड इट कॉमेडियन कितले आहात तुझे कॉमेडियन नाही आतून न्ही म्हणजे एज अन एक्टर एक्टर आसा बाकी हितून सातारान एक आनी दोग जाण आसा बारीक बारीक आसा पूण आमचो मेन कातरीचो म्हाजोच स्टुडंट लास्ट इयर म्हाज्या वांगडा 8th 9th 10th स्कुलान आसलो आतां हायर सेकेंडरीन आसा बट इज अ व्हेरी गूड आर्टिस्ट मॅडम मातशें गॅप दिसता पळय एक्टरान तुका भुरगें मेळता म्युझिशियनान तुका भुरगें मेळता ऑडियन्सान हांवें व्हेरी सारके कमी भुरगें पळयल्या यंगस्टर कित्याक म्हणून म्हाका अशें दिसता की हो टायम जो आसा पळय की एक्च्युली तांचो टायमींग बरो आसा 3:30 भुरगे आतां थोडे म्हाजे भुरगे येयले स्कुलाचे भुरगे सांगून कितें तरी हे मारून येयला करून थोडे जाण येयले पळोवपाक म्हाका दिसता न्ही जर पार्टिसिपेट जायना जाल्यार तांकां थोडे जाण म्हणजे 9th किंवा 8th स्टुडंट कंपलसरी करपाक जाय थोडे ज्या हातून थिएटर आर्ट आसा तांकां कंपलसरी करपाक जाय अशें म्हाका दिसता कारण तेणें पयल्या उपरांत तांकां फुडले वर्सा उमेद येतली की बाबा आमी करपाक जाय सो एंट्री चड येवपाक शकता अशें म्हाका दिसता कारण ह्या वर्सा 5 एंट्री आसा आनी एंट्री वाडटली अशें म्हाका दिसता
चड जातले अशें दिसता आनी ऑडियन्स येवपाक जाय. ऑडियन्स ना जाल्यार भुरग्यांक मजा येवची ना आनी तांकांय गमचें ना. ऑडियन्स बरें आसले भाय, ऑडियन्स बरें आसले ह्या दिसांनी. पूण आतां सरकार थिएटर टिचर दिता स्कॉला, म्हाका दिसता थोडे स्कुलांनी धाडला. आनी आमी जे आसा पळय 25 जाणां आसा थिएटराक टिचर, ती ऑलरेडी पयलीं 15 वर्सांतल्यान शिकयता. आय सी, ही 15 वर्सां. दीस इज नॉट अंडर एनबी, एनबीचे अंडर जाता. एनबी आतां स्पेशल ते धाडटली आर्ट टिचर एन्ड थिएटराक टिचर, आर्ट टिचर, मे बी सिंगींग, ते सेपरेट धाडपाचे आसा ते. आनी थोड्यांक धाडले बी. ऑल द बेस्ट आयच्या. थँक्यू.